आपूण जसो तसो दुसरो आसतलो असो ना, आपूण जसो तसो दुसरो आसतलो असो ना. आपल्या मनांत कितें आसा तें दुसऱ्याच्याय मनांत आसतलें अशें ना. आपल्या मनांत जें आसा तें दुसऱ्याच्याय मनांत आसतलें अशें ना. कोणाच्याय मनांत कितें आसा तें आमकां कशेंच कळूंक शकना. कोणाच्याय मनांत कितें आसा तें आमकां कशेंय कळूंक शकना. ओगीच कोणाकूय कितेंय म्हणूंक फावना. ओगीच कोणाकूय कितेंय म्हणूंक फावना. कोणाकूय कितें म्हणचे पयलीं चिंतप आसता. कोणाकूय कितें म्हणचे पयलीं चिंतप आसता. तशेंच कोणाचें कितें वायट करचे पयलीं बी चिंतप आसता. जितलो हांव आयज दुखी तितलो फाल्यां आसतलो असो ना. जितलो हांव आयज दुखी तितलो फाल्यां आसतलो असो ना. जितलो हांव आयज सुखी तितलो फाल्यां आसतलो असो ना. सारकें न्हय? आपूण गर्विश्ट जावचो ना हें लक्षांत दवरीत जाल्यार तुका कोण वायट जावचो ना. आपलो स्वभाव बरो दवरीत जाल्यार तुका कोण वायट जावचो ना. घडये कोणाकूय कितें वायट दिसलें जाल्यार तो वायट चिंतता आसूं येता किंवा वायट ताच्या मनांत येयलें आसूं येता. हें चुकीन घडटा. आपलो स्वभावूच आपल्याक घडयता. मनशां लागसार येतात, नातीं जोडलीं वतात. आपलो स्वभावूच आपल्याक घडयतात, मनशां नातीं लागीं येतात. आपलेपण गोडसाण, मनीसपण गोडसाण, नातीं जोडप गोडसाण. आनी अशे जे बरे वागतात तांचें केन्नाच वायट जायना. आमी म्हणटात हांव इतलें